आज आम्ही साइड इन्स्पेक्शन करूप जे कुर्का ग्राउंडाक लागून एक लॉंग पेंडींग डिमांड आसलो तो म्हणजे कुर्का ग्राउंडाक. आता तुम पळयत आसतले कुर्का विलेजीन कितलेश्यो बारीक बारीक विलेजीस आसा आनी ह्यो बारीक बारीक विलेजीन जी कुर्का बांबोलीम पंचायतीन सगळे जे भुरगे आसा तेंकां ग्राउंडूच नासलो आनी तेका लागून आमी ग्राउंडाक लागून डिमांड घातलेलो की हो जो ग्राउंड आसा तो भिगांच्या बेन जावपाक जाय म्हणून. आनी आमी एक लोकेशन दिल्ली ती म्हणजे आय जी प्रिझन्सा अंडर पडटा. आयज आमचे इन्स्पेक्शन झाले आमचे स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स डायरेक्टर येयले आनी तेंच्या वांगडा आमी इन्स्पेक्शन केले. तेंचे बाकीचे ऑफिशियल्स आसले तसोच आसलो कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीचो तलाटीय आसलो वांगडा आनी अलोंग विथ द लोकल जे आमचे भुरगे आसा लोकल तेंकां घेवन आमी सायट इन्स्पेक्शन केलें आनी तेंच्यांनी पळयल्लें आसा हें लोकेशन पळयल्लें आसा एक पॉझिटीव रिस्पॉन्स दिल्लो आसा आनी आमी मागलेलें आसा की डिमार्केशन करपाक खंयची जी एरिया बरी आसा ती डिमार्केशन करपाक. सो जाता तितले बेगीन आमचे दोनूय डिपार्टमेंट अलोंग विथ प्रिझन्स एन्ड स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट दोनूय डिपार्टमेंटां मेळोन हांगा इन्स्पेक्शन करतले तलाटीकूय वांगडा घेवन आनी म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन आमचे जे तरणाटे आसा तेंकां हांगा खेळपाक एक बरो पैकी ग्रावंड मेळटलो. आयज कितें जाल्लें आसा स्पोर्ट्सान आमकां खंय ना खंय फाटी उरता आनी आमी एक इनिशिएटीव हो कित्याक लागून घेतलेलो आसा की आयज भुरग्यांक खंय ना खंय स्पोर्ट्सान कशेंच फाटी उरपाक जायना ते खंय ना खंय फुडें सरपाक जाय आनी तेंकां प्रॅक्टीस बीन करपाक बरे पैकी ग्रावंड मेळपाक जाय. सो आमी ऑलरेडी डिमांड केल्लो आसा की 20,000 स्क्वेअर मिटराचो जागो आमकां दिवचो म्हणून आनी ऑलरेडी आमचो ऑनरेबल सीएम आसा तेंच्यांनी सांगलेलें आसा की आपूण हो तुमकां एलोकेट करूंक लायता म्हणून. सो आमचो कंटिन्युअस फॉलोअप हेजेर चालूच उरतलो आनी जे डिपार्टमेंट आसा बाकीचे जितले डिपार्टमेंट कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आसा तेंकां घेवन कॉन्फिडन्सान घेवन आमी हें काम चालीक लायतले. देव बरें.